आदले तेंपार लोक खंयची बरी गोश्ट जर समाजाक शिकोवपाची आसा जाल्यार देवाचो भंय घालून ती करून घेताले. सो इवन आमची ज्यो कितल्योश्योच चाली रिती आसा त्यो एनवायरमेंट निगडीत आशिल्ल्यो. हातूंतली एक म्हणजे देवराय. देवराय हो कॉन्सेप्ट एक इतलो सुंदर कॉन्सेप्ट की एक अमूक फॉरेस्ट प्रत्येक गांवां भितर एक अशी एरिया मार्क केल्ली आसताली, एक फॉरेस्ट मार्क केल्लें आसतालें जी जाका आमी देवराय म्हणून डिक्लेअर करताले आनी गांवचो लोक ह्या देवराय भितर इंटरफेर करनाशिल्लो. एक तरेची रुल्स आनी रेगुलेशन्स आसताले. कोणें भितर वचप, झाड तर कापपूच ना, झाडाक हातूच लावप ना, अशे तरेचे स्ट्रिक्ट रुल्स ह्या देवरायन पाळटाले. आनी ताजे खातीर अशी पॅचीस उरल्या फॉरेस्टाच्यो. आयज सगळे कडेन डिफॉरेस्टेशन जालां. प्रत्येक गांवांनी जंगलाची जंगलतोड चालू आसा. लोक जंगल कापून थंय काजी घालता आनी कितें करता. पूण अशी जे थोडे थोडे पॅचीस उरल्या जे देवराय म्हणून जे डिक्लेअर केल्ल्यो त्यो अजून आसात. हें एक ह्या देवरायचेच मोस्ट इम्पॉर्टंट. आनी आमी आयज आयल्या कोपर्डे ह्या गांवांत सत्तरीच्या ही देवराय पळोवपा खातीर. आनी अशे सत्तरीन आनी कितल्योश्योच देवराय आसा आनी गोंयानूय बीन जायत्यो देवराय आसा. ह्यो ल्हान ल्हान पॉकेट्स आतां सद्याक उरल्या. कारण फॉरेस्ट कशीं आशिल्लीं, अनटच्ड फॉरेस्ट तें कशीं आशिल्लीं तें पळोवपा खातीर ही सामकी आयडियल प्लेस. तर चला आनी पळोवया आमी की देवराय कशी आसता आनी देवराय भितर कितें दिसता आनी कशी वातावरण आसा तें पळोवपाचो आमी प्रयत्न करया. आमी आतां ही देवराय पळोवपाक आयल्या आनी ही कोप्पाड्याची देवराय. आमचे बरोबर आसा नमन सावंत डावस्कर आनी ताजे कडच्यान आमी थोडी म्हायती जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया ह्या देवराये बद्दल. देवराय म्हणजे देवाच्या नांवान राखून दवरलेलें रान. म्हाका दिसता पयलीं जाणटे आमच्या पेक्षा चड हुशार आसलेले. तांकां रानाचें म्हत्व खबर आसलें आनी रानाचेरूच आमी अवलंबून आसा असो एक हें आसा. म्हणटकी जें रान जर उरतलें जाल्यारूच आमी उरतले. म्हणून देवाच्या नांवान जेन्ना कितें करताले जाणटे तेन्ना ते सगळ्यांक बंधनकारक आसताले. ताका लागून अश्यो देवराई सत्तरीन खूब गांवांनी मेळटात. केरी आसात, सालेले आसा, करंजोळ आसा, कुमठळ आसा, हांगासर आसा कोपाड्याची देवराय ही खूब फेमस. आनी आतां तरी आमकां अशें भितर येवपाक मेळटा. पयलीं एक 30-35 वर्सां पयलीं भितर येवंक सुद्दां मेळनासलें, इतलें दाट रान हांगासर आसलें. आतां आमकां ही हात्याची झाडां हांगा भरपूर दिश्टी पडटा. हो हातो म्हणजे ताका कोपाड्ड्या केगद म्हणटात. केगद हय. आमी आनी हातोय म्हणटात. हे हाते हे आतां पळयतात तुमी हांगासर बरे येल्लो कलर फुलतात आनी खूब बरो वास येता. हेची स्पेशलिटी म्हटल्यार कितें, जंय हातो आसा थंय कायम उदक आसता. म्हणजे उदक आसपाची एक प्रूफ म्हणजे हातो. आनी हो हातो हांगासर केन्नाच मरना आनी हांगा इतलो वास आसता की लोक येवपाक भियेतात कित्याक व्हडले व्हडले जिवाणी असतात म्हणून. म्हणजे ब्राह्मणी देवीचो स्पेशालिटी ही नाग आसा आनी तेच नागांची वस्ती ह्या देवरायन आसा. आनी कोपाड्ड्या गांवची हें स्पेशालिटी कितें की ह्या हात्याची पावणी जाता. हांवें आजून खंय आयकूंक ना. आतां काजीची जाता, आंब्याची जाता, रेनांची पावणी जाता, पूण कोपाड्ड्यान हात्याची पावणी जाता. आनी देवळान एक कोण तो वर्साक एक अशी बोली लावन व्हरता हातो. आनी ह्या आतां बेंडलेल्यो आमकां वाटो दिसतात ते हाते काडपा खातीर आसा. पूण चडशे हाते ते भितर आसल्या कारणान मेळना आनी थोडेशेच हाते मेळटा. सामके सामके हांगा इतली दाट झाडां दिश्टी पडटा. म्हाका दिसता हांगा कंप्लिटली अनटच आसता न्ही. सेंच्युरीज फॉर हांगा कोणेच हात लायलो नासता झाडांक न्ही. हय. आनी तो हात लायलो जाल्यार मागीर देवाचो कोप जाता अशी हें आसा. पूण हांगा व्हडलीं व्हडलीं झाडां ही दिश्टी पडटात न्हू ती अती स्पेशल म्हाका सांगपाक जाय ती गारकाणीची वेल. ती गारकाणीक शेंग येता म्हणजे अशी व्हडली शेंग येता. ती जगांतली सगळ्यान व्हडली शेंग म्हणटात. आनी ताका भितर बिबे जातात. ते आदीं आमी अशें झरोवन चुरको लायताले ते बिब्यांची ती वेल. आनी ती खंय तयार जाता ती कळना. म्हणजे ती कितलेशा किलोमिटर पर्यंत वयता. अशें म्हणटात की ती 10 किलोमिटराचो तिचो व्यास आसता. आनी सबंद त्या झाडार वयर येद्या व्हडल्या झाडाक तिणी वेडून घेतला पळय. आतां सद्या तेजे शेंगांची हें ना नाल्यार सोदल्यार सुद्दां ते बिबे मेळटले. आनी ती आसा म्हणजे सुद्दां रान समृद्ध. आनी हांगासर आनीकूय खूब आसात झाडां वेगळी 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 म्हणजे केन्ना कोणी पळोवंक ना अशीं झाडां आसात. आनी ह्या व्हडल्या झाडांचेर मधाची पोळी आसात व्हडली मोवाचे. आनी
इतके सगळ्यान व्हडले म्हाका दिसता तेंचे संवर्धन ह्या देवराईन जाता. म्हणजे जेन्ना ते म्होवाचे मूस ना जातले जगानसून तेन्ना मनीस ना जातलो असो कॉन्सेप्ट आहा. म्हणटकीर तेंचे व्हडले संवर्धन म्होवाच्या पोळ्यांचे हांगासर जाता. ती एक खासियत आसा ह्या देवराईची. ताचीच एक समृद्ध अशी इकोसिस्टम जेंका भायल्यांची काय गरज पडना. हांगासर मुद्दाम पळया कितले तरेचे पक्षी आणि कितले तरेचे जीव, म्हणजे हांगा जमनी पासून ते झाडाचे तेंगशे मेरेन कितलेशे जीव हांगासर रावतात. काय दिसच पडना, वयर मळबच दिसचे पडना, इतली दाट झाडां आसा सामकी आणि उंच झाडां. हाच्या पयलीं न्हू एक 30-35 वर्सां पयलीं हेच्या परस दाट आसलेली. आणि तेन्ना कितें तरी एक अपघात जालो आणि ह्या देवराईक उजो लागलो. म्हणजे बाकीची जनावरां पळी आसतली पूण कासव जे बारीक बारीक जीव आसले धांवपाक शकना. ते कितलेशेच अशे म्हणजे कट्टी जळयली मेळटाली. कासव आसात उदकाचे. हे आतां हे म्हटले ते कासव आसात. म्हणजे डॉर्मंट पिरियड, डॉर्मंट जे ज्यो गोष्टी रावतात त्यो आसातूच हांगासर. त्यो कुल्ल्यो आसूं, कासव आसूं, 8 म्हयने डॉर्मंट रावतात ते सगळे लोक हांगासर आसात. सो कितें खूब वर्सां पयलीं हांगा एक कितें इन्सिडंट जालो म्हणून सांगतालें, कितें एक्झॅक्टली जालें? आतां तूं पळय हांगासर एक सुर्याच्या किरणांक भितर येवपाक सुद्दां वाट ना, इतले दाट आसा. पूण एक 30-35 वर्सां पयलीं हांगासर व्हडलो उजो लागलेलो. आणि ह्याच्या पेक्षा चड दाट घनदाट अशें जंगल त्याच्या पयलीं आसलें. आणि जेन्ना उजो लागलो तेन्ना सगळें जळ्ळें. आणि जाणटे सांगतात त्या प्रमाणे कितलेशेच कासव खूब जळ्ळे, जिवाणी जळ्ळी. पूण कासव शेकड्यांनी कासव, म्हणजे सगळ्याक अशें वाटेक चलता चलता वाटभर कट्टी जळयली बीन दिसताली कासवांची. आणि त्याच्या उपरांत हें मातशें आतां ओपन कशें जालें आनी लोक येवपाक लागले. नाल्यार त्याच्या पयलीं लोक थंयच्यानूच भितर सरनासले. गांवांतल्यान देवराईन सरता म्हटल्यार सुद्दां तांकां भंय दिसतालो, वाट सुद्दां नाशिल्ली. आणि अजुनूय बीन असोच हें आसा की हांगासर चप्पल घालून सुद्दां लोक येयनात. म्हणजे इतले पवित्र जागा अशी म्हणून ही मानतात. म्हणजे गेले सुद्दां जाल्यार चपला शिवाय वचप म्हणजे आपल्या पांयाची सुद्दां अळशीक हांगार लागपाक जायना. इतलो म्हणजे पवित्र रिस्पेक्ट. बरोबर. हय. म्हणजे लोकांक खबर आसा गांवांतल्या की रानाचें म्हत्व कितें तें. म्हणजे आमच्या जाणट्यांक तरी खबर आसलें. म्हणून हे अशी देवराई ही रानाचें संवर्धन म्हणून तेन्ना सांबाळून दवरलेली आसा. आतां ह्या देवराईचे आमी सामकी एक्चुली एंट्रन्साक आसा, सामकी लास्ट भायलो पॉयंट. थंय कितली दाट आसा जाल्यार वयर जर वचत जाल्यार फुल्ल डोंगर देवराई आसा. थंय कितले दाट जंगल आसपाक शकता आनी इमॅजिन करपाक शकता. वचपूय बीन मेळना. पूण आतां तूं बारीक आयकूत न्हू निरज, कितल्या तरेच्या पक्ष्यांचे आवाज येतात पळय हांगासर. म्हणजे रानकोंबो दिसता जावं आनी कसले कसले म्हणजे बारीक थंड रावन आयकत जाल्यार कितलेशाच तरेचे पक्ष्यांचे वेगळे वेगळे आवाज येतात. म्हणजे बर्ड लायफ सुद्दां इतली हांगा. हांगासर दाट सावळेची झाडां आसात. पयलीं एक वोवळीची सगळ्यान बरी सावळी पडटा ती सुद्दां. आनी हे सबंद गांवांतली बायलां चेडवां पयलीं हांगा वोवळां व्हरपाक येतालीं. म्हणजे जितली दाट पानांची झाडां आसात तितली हांगासर दिश्टी पडटात. आतां हरशी पानगळ आसा तरी सुद्दां इतली समृद्ध पानां दिसतात सगळ्या झाडांक. ग्रीनरी दिसता पडटा. हरशीं गांवांतल्या लोकांक देवराईन येवपाक निमित्त अशें कसलें तर कितें तरी देव कार्य आसलें जाल्यारूच लोक येतात. आनी हांगासर गांवांतल्या बायलांचो सगळ्यान व्हडलो उत्सव देवी म्हणटात तो हांगासर जाता. सगळीं बायलां हाकट मारतात. म्हणजे कोपाड्ड्या गांवांत हाकट मारपाची म्हणून एक परंपरा आसा. म्हणजे पयलीं दवंडी पिट्टाले आनी सांगताले तशें.
म्हणजे सामुहीकरित्या सगळे वांगडा करपाक जाय जाल्यार ती हाकट मारतात आणि हाकट मारपाचे कांय जागे आसात थंय तो वचून हाकट मारता एक 4 कडे हाकट मारल्या उपरांत सबंद गांवांक कळटा देव उदक हाडूंक चलात गे अशें मागीर तो सगळे कडेन वचून सांगल्या उपरांत ते सगळीं बायलां वांगडाच सकयल येतात आनी लायनीन येवन हांगासर मागीर अशी शिस्तीन म्हणटात तशी वणयां रावन ह्या तळयेचें उदक भरतात उदक फुल्ल भरलेलें आसता आनी खूबच सुंदर परिसर आसता हो सबंद ग्रीन आसता आनी श्रावणान न्हू म्हणजे चवथीक चवथीच्या 5व्या दिसा देवी जाता आनी त्यो मागीर सगळीं भरून एक एकटी बीन वचनात सगळीं आमी भरून थंय रावता आनी सगळ्यांचे जाल्या उपरांतूच परत वाजप सुरू जाता आनी मागीर वाजत गाजत प्रत्येक देवी आपल्या आपल्या घरांनी गणपती कडेन वयता हो एक उत्सव. आनी म्हणजे हांगा हाचो हें कितें आसा की इवन झाडांच न्ही उदकाची सुद्दां पुजा संवर्धन जावपाक जाय आनी ते रिस्पेक्ट दिवपाचो उदकाक तो बरोबर. आनी येताना सुद्दां बायलां चप्पल घालिनात ते दिसा परत चप्पला शिवायच वयतात चप्पल नासतानाच भितर देवळान कोणी चप्पल घालून कोणूच भितर येयना खरें म्हणशें जाल्यार थंयच्यान चप्पलां काडूनच येतात भितर आनी इतले पवित्र की उदक तो घोट घेतात आनी तो घोट हातीन देवी आनी तोंडान तें उदक घोट गिळप ना तो घोटा सहितूच आपूण आपल्या गणपती पर्यंत वचप म्हणजे कितल्याय पयस तें घर आसूं ती बायल म्हणजे दाण्यार आसूं आनी कितल्या पयस आसूं ती बायल तो घोट तोंडान दवरून तशें वयता म्हणजे प्रॅक्टिकलीच तेजी पुजा कशी म्हणजे पिवपा इतलें बरें उदक हांगासर तेचें संवर्धन जावचें ही तेच्या फाटल्यातली संकल्पना. खूब इंट्रस्टींग असो गोश्टी ह्या देवराये रिलेटेड आसा आनी अजून पर्यंत प्रॅक्टीस चालू आसा ही खरी एक्चुली एप्रिशिएट करपा सारकी गोश्ट आसा. आतां आमी देवराय कॉपर्डेची देवराय पळयली आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट आमी नमन बाय कडेन गजाली मारल्यो आनी नमनान आमकां बरी इतली इंट्रस्टींग अशी इन्फॉर्मेशन ह्या देवराया बद्दल दिलें. हाजे फाटल्यान आसा तें ब्राह्मणी टेंपल आनी हें प्रत्येक देवरायेक खंय एक देवूळ आसता जें त्या देवरायेक प्रोटेक्ट करपा खातीर आनी ताजे भोंवतणी आसता. सो आमी पळयलें की देवराय म्हणजे कितलो इंट्रस्टींग कॉन्सेप्ट पूण आतां कितें जालां आतां हळू हळू करून डायल्यूट जावपाक लागला. लोकांचो पयलीं भशेन देवाचेर जो भंय आशिल्लो तो आतां कमी जावपाक लागला. ताजे खातीर देवरायचे भोंवतणी लोक आतां थोडे थोडे जंगल कापपाकय लागल्या थंय काजी घालपाक लागल्या. सो असो तरेचो स्लोली डायल्यूशन देवरायन जावपाक लागला. सो ही बरी इतली गोश्ट ना कारण देवराय हो कॉन्सेप्ट आमच्या जाणटेल्यांनी इतलो सुंदर कॉन्सेप्ट आशिल्लो आनी तो इतलो बरे भशेन इम्प्लिमेंट केल्लो तो हाजे फुड्यान उरपाक जाय आनी कितले वर्सां हाजे फुड्यान उरता तो पळोवया. पूण सद्या तरी हे अशे थोडेच अशे पॉकेट्स उरल्या गोंया भितर देवरायच्या नांवाचेर ते जे आमकां एक्चुअली अनटच्ड फॉरेस्ट जर आमकां पळोवपाक आसा जाल्यार ही देवराय ही सगळ्यां आयडियल अशी प्लेस. नमन बाय तुवें आमकां बरी म्हायती दिली हाजे खातीर धन्यवाद. थँक्यू.